नमस्कार, गॅबी ब्रेगांजा, रिटायर्ड टीचर आणि एक स्टेज एक्टर. म्हाका दिसतालो आमच्या गोंयान ब्लाडानूच आमच्या तियात्र आनी कांतारां हें आमचें दायज जावन गेलां. आनी की म्युजीक म्हणजे आमच्या गोंयकारांच्या रगतान घुंवता. आनी धाकट्यान धाकटो आनी व्हडल्यान व्हडलो ह्या कांतारांनी आनी तियात्रान घुल जाल्लो दिश्टी पडटा. आयज आमच्या मुखार आसा आमचो इजील रॉड्रिग्स बाब, जाका खूब आवड तियात्राची, एक्टिंगाची आनी कांतारां म्हणपाची. ताकडच्यान थोडे भोव म्हायती घेवया ताज्या विशीं. ताणें ताचो मोग तियात्रा विशीं, ताचो मोग कांतारां विशीं कितें आसा पळय तो. इजील बाब, तुका काळजानसून माये मोगाचो येवकार. तुका येवकार साहेब. इजील बाब, हें सांग म्हाका, तुका कांतारांची वो एक्टिंगाची केन्ना आवड जाली? भुरगेपणासून वो मागीर? हांव जेन्ना प्रायमरी स्कुलान शिकतालो, हांव लेडी ऑफ मेर्सीस, थंयसर आमकां एक मिस्त्री आसलो आनी एक सब्जेक्ट कसो आमकां शेनवाराचो तो म्युजीक शिकयतालो. आनी ही सगळीं कांतारां जी गायताले ती गायनांची आमकां तो शिकयतालो आनी ती आमी मागीर आयताराची म्हणटाले मिसाक. सो हे भाशेन तो आमकां सिलेक्ट करतालो आनी उपरांत बरे आसा तांकां आमकां मिर्सेस सायबिणीचे आमचे नवें आसतालें. सो तेन्ना तो म्हाका आंज न्हेसयतालो. हांव सगळ्या नव्यानाक हांव आंज आसलो. म्हणजे भुरगेपणासून तुका कांतारांची आवड जावन तूं बरो कांतोरीस म्हणून तुका आंज न्हेसोवपाक वताले. एक्टिंगा विशीं तूं केन्ना सुरवात जालो? केन्ना तरी तुज्या भुरगेपणांत तुवें एक्टिंग केलां? वय, सांगचें म्हणल्यार पयलींच म्हाजी उर्बा जेन्ना म्हाका येयली म्हाज्या पांय धाकटो आसतना आमचें नशीब म्हणून नॅशनल थिएटरान पिक्चर लागलेलें. तर थिंगा म्हाका पांय दाखोवंक गेलें तें आनी ते एक्टरांक पळोवन म्हाका तेंचें आयकून कांतारां त्या पिक्चरांतली म्हाका मातशें उर्बा आयली. हांवें आयकलां ते प्रमाणे तूं भुरगेपणासूनच सुयगारान कांतारां म्हणप तें आशिल्लें. ते पयलें एक्टींग तुवें स्टेज एक्टींग केन्ना केलें? जेन्ना आमच्या वाड्यार एक खुरीस आसलो ल्हान, तो आमच्या 10 जाणांनी तो खुरीस आहा तें एक कोपेलीन भशेन बांदून केलें. सो त्या वर्सा आमच्या वाड्यार तांणी चिंतलें आमी एक तियात्र करुया, कित्याक आमच्या वाड्यारूय जायते कांतोरीस आहले जावं सरावंडींग एरियान. तर ताका लागून आमी ताणें म्हणलें तियात्र करुया उगडासाक असो. सो थिंगा हांव पयलेच फावट 13 वर्सांचो आसतना चायल्ड आर्टिस्ट म्हणून म्हाका तांणी संदी दिली. पूण तुजी टॅलंट तुका येवपाक तुजो कोण तरी रोल मॉडेल कोणाकूय पळोवन तुका आवडटालें? खंयचो एक्टर खंयचो आवडटालें वो तियात्र तुका कशें आवडूंक लागलें? पयलेंच हांवें त्याच तुका सांगलां त्या तियात्रान हांवें पयलेंच एक्टींग केलें चायल्ड आर्टिस्ट. आनी थिंगा म्हाका एक कांत आसलो त्या तियात्रान, म्हजी मांय ल्हान आसतना सोंपता. सो तेन्ना म्हाका हो कांत म्हणूंक लायलो. 2 उतरां 2 लायनी म्हाका तेज्यो म्हणून दाखयशी. मुजे माय खुंयसर वेताय तूं, पुताक तुज्या एक सुरो सांडून, सोदांच म्हणून पांय येतलो मायना पायना सूख म्हजें गेलें उलोवन. बरें, आतां तूं सांग म्हाका, तियात्री सादले आसले न्हू, तातूंत खंयचें तुका चड आवडटालें? कोणाचें तियात्र तुका चड आवडटालें? सुरवातेक हांव सोजालीन जो सगळे देवीक तियात्र दाखयतालो, देवाचे म्हणल्यार सान फ्रांसीस, सांता आंतोन, हे हांवें तियात्र पयलोच ताजो एक सान फ्रांसीस सेवियर हो पयलो तियात्र पळयलो सोजालिनाचो. उपरांत म्हाका आमी ऑडियो कॅसेटी आसताल्यो, ताजेर जायतीं कांतारांची तियात्रांनी म्हटलेली ती आसताली. सो आमगेरूय तेन्ना ऑडियो कॅसेटी बी नासलो रिकॉर्ड प्लेयर. हांव कोणाच्या फ्रेंडागेर वचून बसतालो जावं आमच्या सोयऱ्यांगेर आनी ती कांतारां आवड आहा म्हणटच हांव ती आयकतालो. आनी केन्नाय मागीर अशें दिसलें, हांवें पायक सांगलें म्हाका एक रिकॉर्ड प्लेयर घेवन दी म्हणून. तेन्ना जेन्ना म्हाका घेवन दिलो तेन्ना हांव तेंच्यो कॅसेटी हाडून त्यो रिवायंड करून परत हाडून बाय हाड करतालो. आतां हे आदले तियात्र जाताले न्हू, आतां कला अकादेमी व्हडली आसा,
त्या टायमार खुंयसर जाताले तुज्या टायमार? तेन्ना आमकां हांव मेर्शे रावतां, मेर्शे वाडी, म्हणटच आमकां बस स्टँड जावं पणजी आमकां 15 मिनटांची आड सायकलीन. सो पयलेच तियात्र जाताले मासुंदी आमोरीम म्हणून, थंयसर व्हडले प्रोफेशनल तियात्र जाताले, बोयर, रेमिकुलास, आल्वारेस, हे सगळे प्रोफेशनल थिंगा जावंक लागले. उपरांत स्लो थिंगसरले ताणें बंद करून आझाद मैदानार गेले. थंयसरूय आमी तशें ट्रिपल सायकलीन वयताले. आनी सांजचे म्हटल्यार हे तियात्र रातचे 10:30 जाताले, केन्ना तर मागीर अर्दें वर सुबेज वयताले आनी 1:30 स्टार्ट जाताले. थंयसर आमी वताले. उपरांत मागीर ते बस स्टँडार येयले. आनी आमकां मातशें लागीं जालें 10 मिनटांची सायकलीन वाट. पूण आमी सदां ट्रिपल सीट वयताले. सायकल तर ना जाल्यार पासून आमी चलोन वताले. आनी अशें करून जेन्ना तियात्र सुरू जालो म्हणटच आमी सायडींतल्यान रावन पळयताले. आनी ते आदीं रोखडेच सोडटाले, ओपन करताले ते पड्डे जे कितें आसताले पळय ते. सो आमी थंय वचून भितर घुसताले. म्हणजे तूं सांग सोदता तुमी तिकेट काडून वचून आसले? आमी भुरगे म्हणटकच आमचे कडेन पयशे आसना. म्हाकाय उगडास आसा रे, हांवूय तसोच करतालो. नाजाल्यार कोणाची स्नेक घेवन भितर वयताले, तियात्र पळयताले. आनी तातूंतलो खंयच्या तियात्राचो तुका उगडास आसा? कोण तियात्रीस्ट बरे डायरेक्टर तुका तुज्या हेच्या टायमार दिसता तुका? येस, म्हाजो सारको चड फेवरेट म्हणटा तो एम्बॉय. एम्बॉयराचे स्क्रिप्ट तेजे बरोवपूय आसताले आनी तेजी कांतारां देखीचीं. तशींच मेलोडी किंग आल्फ्रेड रूस, ताजीय कांतारां आयकूंक बरीं दिसतालीं. आनी उपरांत मागीर रेमिकुलास आहलो. आनी त्या उपरांत म्हणटा तो ज्युनियर रॉड, हाजी म्हाका कांतारां बरीं आवडटालीं. खऱ्यांनीच त्या टायमार खूब बरें दिताले ते किड यंग रॉड, मागीर तो त्रियो इंटरी नेल्सन, परसेप्शन, तांचे म्हणल्यार लोक बरो उमेदीन आसतालो. आतां म्हाका सांग, तुका कांतोरीस खंयचे आवडटाले? म्हाका आल्फ्रेड रोज, एम्बॉयर, ज्युनियर रॉड आनी एस लेमोस आनी अशे थोडे म्हाजे आवडीचे आहले पळय तेंची हांव चड कांतारां आयकतां. तुका तुज्या आतां लायफान तूं ताजी कांतारां याद आहा तुका खंयची तरी? हय, हांव आतां म्हाका मातसो याद आहा म्हणटा तो आल्फ्रेड रोजाचो. जेन्ना तें हे कांतार जावन आसा, जायत्या जाणांच्या तोंडार आसतलें, खेळटा आसतलें, गुपीत मोग. आमकां तूं एक वर्स आनी एक कोर्स म्हणून दाखयशी तुज्या आवडीचें जाल्यार? चीट वाचून अजाप जाता, दुखी उतरां ही वाचून दुकान सुस्काता. तुजें दूख हांव नियाळटा, कितें करूं हांव काजार जालो आतां. तूं म्हणटाय मोग तुका म्हजो आसलो, मोग आसलो तर कित्याक सांगलें नाय. तूं म्हणटाय काळजाक धोको बसलो, पूण तुवें काळीज उक्तें केलें नाय. तूं म्हणटाय मोग तुका म्हजो आसलो, मोग आसा म्हूण कुणां दाखयली नाय. मोगाचें फुगासांव काळजान धरून तुवें मातूय बरें केलें नाय. आंगातकी अशें तूं बरयताय, कसल्या उतरांनी तूं म्हाका शिरापताय. तूं गरीब फूल म्हूण आमच्या गांवचें, दूख पळोवन तुमचें तुका हांवें आसयलें. तूं हुशार आसलें देखून शिकपान घालून इस्कोलान तुका शिकयलें. म्हाका भयण फावो जावंक ना नशिबान, भयणीच्या रुपान काळजान तुका बसयलें. गुपीत मोग तुवें म्हजो करून, कोटा कोटा तूंच फटवलें. खरेंच तुका बरी याद आसा. म्हाका याद आसा जाल्यार हें कांतार मानाचुक्ती गितान पोत्तून पोत्तून येतालें. आनी हें जेन्ना स्टेजीर म्हणलें तेन्ना हांवें हें आल्फ्रेड पळयलेलें आनी तेन्ना खूब जाण रडटाले सुद्दां हें करून. कित्याक आल्फ्रेड रोज खरेंच एक टॅलंटेड आसलो.
आतां तुका एक्टरांचें जालें एक्ट्रेस तुका कोण आवडटा आमचे ऑफिलिया बाय आसले आंतोनेत आसले फिलोमेन आसले अशी शालिनी साबिना जायतीं आशिल्लीं ताचे मदले तुका कोण तुजे फेवरेट तितून तुवें सांगल्या ती म्हाका नांव सांगून दिसता आनी तितून एक म्हाजें आनी एक फेवरेट म्हणल्यार बेटिनास ताका कांता बरें म्हणटाले ते एक्टींग ताचें बेटिनासाचो एक उगडास येता बेटी फेर्नांडीस आसली आनी साबिना म्हणून आसलें ग्रेगाची बायल हांकां हांवें सगळ्यांक पळयल्या तेंचें एक्टींग आतां हांचे मदले कोण बरें कांतोनीस कोण कशें दिसता तुका म्हाका आवडटाले म्हणटा ते चड आंतोनेत तेजी कांत बा म्हाका आनी तशेंच आमचे तुका सांगलां ते बेटिनास तुका याद जाता आंतोनेताचो खंयच्याय तरी एका धाकटल्या दोन लायनी आमकां म्हणून दाखयशी ताचें एक फॉर्मात आसलें इस्कॉलाच्या बाकार आसले ते तुका याद आसा येस तुवें उगडास केला तेंच म्हणटा हांव इस्कॉलाच्या बांकार हांव तुज्या मोगान पडलेलें केन्नाच म्हाका जाणचो ना म्हूण तुवें सांगलेलें रिणां काडून भावांनी म्हज्या वरान तुका काजार केलेलें धोती मागोन नेगार गेलोय रे उतर दिलेलें चिंतलें म्हजो करूंक पोती फामील तुजी मानता जाती देवान आमकां निर्मुग्नारे सोटये राती चिंतलें म्हजो करूंक पोती फामील तुजी मानता जाती उपकार करून परत वर तुवें धाडलेल्यो चिटी खरेंच तुका भितरसून जे काळजानसून ही बसलेली आसा ती सोंगां येता म्हणून कळटा आनी तुका जायतोच मोग कांतारांचो आतां तूं म्हाका सांगशी तुवें केन्ना तरी कांतारां म्हणून स्टेजीचेर कांतारां केल्या हांवें फकत एक्टींग केलां पूण स्टेजीर कांतार म्हणूंक ना कित्याक तितलो म्हाका गाट्स येनासलें सांगचें म्हटल्यार पूण हांवें आयकलां त्या प्रमाणे युट्यूबार तुजे चॅनलाचेर तुजी सोंगां आसा ऑफकोर्स हांवें 8-10 कितें आसा म्हणून हांवें आयकल्लें आसा आमी जीत म्हणल्यार फामाद आसा आमच्या हितून तूं म्हाका एक तुजें खंयचें ओके तूं म्हाका तुजे युट्यूबाची कितली आसा ती सांग आनी तितलें एक खंयचें म्हाका म्हणून दाखयशी सांगचें म्हटल्यार न्हू गे बिबाव आतां हांवें जेन्ना हांव रिटायर जालो फुटबॉलांतलो आनी घरा आसलो तेन्ना हांव मांयक बा म्हणजे आमचे बिजनेस आसलें ती आग्राची सो हांव थिंगा वयतालो टायम नासता तेन्ना आनी मागीर फ्री सांजचो येयलो म्हणटच हांवें एक दीस चिंतलें एक म्हाका कांतराची आवड आहा म्हणून एक सुरवात केली पयले एक व्हर्स बरयलो एक कोरस बरयलो आनी अशें करून हांवें एक सॉंग कंपोज केलें एक करताच ताका ट्युनींग बसयलो कोणाचे आदले आहा ते हांव रिकलेक्ट करतालो तितून घालून आनी हे सगळें लिरिक्सूय हें करतालो आनी म्युजीकूय करून हांव ते मागीर म्युजिशियना कडेन वयतालो जावं रिकॉर्डींग करता पळय तेजे कडेन सो म्हाका आतां सांगचें म्हटल्यार तुका 10 कांतारां आसा म्हजी युट्यूबार टील टुडे व्हेरी गूड तातूंतलो एक आमकां तूं क्लिपींग खंयच्या एका सॉंगाचें तुज्या म्हणून दाखयशी तुजे पुर्वजाचें दायज म्हणून एक बरें सॉंग आसलें ताज्या विशीं तूं उगडास येता एम्बोयराच्या कांतारांचो आज पासून लोक उगडास कोत्तात ताच्या उतरांचो ताका अनुभव आसलो कसलो वेळी येतलो गोंयकारांचो आयच्या समाजान घडटा तें पळोवन उलास सोडपाचो आमच्या पुर्वजांनी घरां बांदलीं आपले जोडीची घराब्यान आसतालीं कितलीं भुरगीं आवय बापायची चडशीं घरां मातयेची वो थोडीं फातराची असले परिस्थितीन रावन भुरग्यांक शिकयलीं वाडयलीं
सांग सरकारा फुडाराक ताणींकूय रावपाची. पुर्वजांनी गाम वारोयलो शेतां बाटां रोवूंक, आपल्या सांगाताक भुरग्यांकूय वेली वावर करूंक. पोरींक गोराबो आनी भुरग्यांक दादोशी दवरूंक. आतांचो सरकार फुडें सरला ताचो होप काडूंक. संवसार जावन आसा आमचो 4 दिसाचो. संवसारान आसो सोर आसोन वेळ सारपाचो. कोणूच नको केन्ना येयत वेळ आपल्या मोन्नाचो. मेल्या उपरांत काशवान न्हिदताय आनीक ना दिसपाचो. संवसारान जायना काय चोड दुडवांचे आशेचो. सरकारा उठलाय विकूंक आमची शेतां बाटां. गोंयकारांक आशेच्या दुडवांची नोटां. अशें करून तुमी गोंयकारांक करिनाकात केटां. मेल्या उपरांत तुमच्या भुरग्यांक दाखयतले बोटां. जाणा जायात जमीन आमच्या पुर्वजांची. देखून सरकारा बारीक नदर लायात तुमची. आनी आयकात एकूच सांगणी ह्या गोंयकाराची. ह्या प्रोजेक्टान रावच्या पयलीं दाखोवंक लायात सर्टिफिकेट पुर्वजांची. तातून रावतेली बायली आनी म्हणटेली आमी गोंयची. तेन्नाच की सुरक्षीत उरतेली भुरगीं आमची गोंयची. आदल्या तियात्रासरी जायते बरें करून दवरले आनी जायते बरें दिलें. अशेंच कंटिन्यू जावचें आनी नवे नवे भुरगे ट्रेनिंग करून आपणे फुडें येवचे आनी टॅलंट सगल्याक पावची म्हण म्हाजी इच्छा. तुका चडांत चड देव बरें करूं. तुवें थोडो टायम घेवन तुजी थोडी मुलाखत दिली म्हणून तुका कालच्यानसून दिन वाजता. देव बरें करूं. तुका घेवपी कित्याक तुवें तुजो मोलादीक वेळ दिलो न्हू ही म्हजी मुलाखत घेवन. आनी लोकां मदें ती आतां पावतली. सो म्हाका एक खुशालकाय भोगली. जे म्हज्या कितें आंगान आसलें तें हांवें सगळें भायर काडलें. हे तुजे 10 पळय कातरां आसा ती तुजी 100 कातरां जावची. आमचो सांगात तुका सोदत आसतलो. तुवें तुज्या बरोबर नव्या भुरग्यांकूय घालून हें रिकॉर्डिंग केल्यार आनीक बरें जातलें आशिल्लें. देव बरें करूं.